जे बिल हाडलें तेन्ना बिल हे सगळे मूळ गोंयकार जे आसात तांच्या फावरात आशिल्ले, जे इतले वर्सां तांचेर एक टांगती तलवार आशिल्ली, नाजाल्यार तांकां आपलो हक मेळनाशिल्लो, आपल्या जाग्याचो हक मेळनाशिल्लो, जाग्याचो हक्क दिवपाचो हे बिल आशिल्लें. आनी ताजेर जेन्ना डिस्कशन सुरू जालें, सीएमान ताका वेवस्थीतपणे सगळें एक्सप्लेन केलें, पूण ऑपोजिशनान ताजेर एक व्हडलो बोवाळ केलो. हें बिल सुरवात जावचे पयलीं पसून ऑपोजिशना भितर ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस तांचे भितर डिस्कशन चलतालें की हें बिल स्टॉल करचें म्हणून. म्हणजे तांकां हाजेर डिस्कशनूच नाका आशिल्लें. म्हणजे मूळ गोंयकारांक बेनिफीट मेळचें, म्हणजे काँग्रेसीची ही संवयूच आसा की खंयचोय विशय जो आसा जो असोच रेंगाळत दवरलो. अजून आमी 60 वर्सांनी पयल्लें आसा की प्रत्येक इश्यू जो आसा असोच ताटकळत दवरपाचो आनी ताजेर राजकारण करून मतां कशी मेळोवपाची ही काँग्रेसीची चाल पयलीं पसून आसा. ती बी ताणें काल वापरली. सीएम परत परत तांकां रिक्वेस्ट करतालो की डिस्कशन करा, तुमी ताजेर उलया, आपूण तुका कित्या खातीर हाडला, कोणाक फायदो जातलो हें सगळें सांगता. इतलें आसून पसून तें न आयकता व्हेलान वचप ही तांची संवयूच जाल्ली आसा. 7 जाण व्हेलान वचप, बोवाळ करप, पेपर मारप एकामेकांक. सो खूब दुर्दैवी आसा. म्हणजे वायट दिसता, कित्याक तुमी मूळ गोंयकारांच्या अगेन्स्टूच आसा काय कितें? काँग्रेस पार्टी नाजाल्यार बाकीच्यो ह्यो मूळ गोंयकारांच्या अगेन्स्टूच आसा काय कितें? नाजाल्यार तांकां सपोज तांचो रायट दिवपाचें काम ह्या भारतीय जनता पार्टीचो सरकार करता, जाल्यार तुमी तातूंत भितर अडखळी कित्याक हाडटा? तुमकां तांकां आपलो हक्क मेळ्ळो नाका काय कितें? हो मोठो प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. एलिगेशन की ना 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 काल आमी जेन्ना हें केलें तेन्ना हाजो बेनिफीट मेजॉरिटी गोवन्सांक वतलो. मेजॉरिटी गोवन्स जे हांगा आसात, इतलीं वर्सां मूळ गोंयकार आसा, तांकां वतलो. साहजीक आसा. आमी एकदां म्हणटा की तांचे बरोबर जे 2014 पयलीं ते आसा तांकांय मेळटलो. पूण आमचो हेतू आसा हो मूळ गोंयकारांक ताजे बेनिफीट मेळचो. आनी ताजे बरोबर सपोज कोण हक्कान सपोज बाकीचेय मागतात जाल्यार तांकां कित्याक मेळचो न्ही? तांच्या हक्कान लिगली सपोज ते त्या फ्रेमवर्कान बसतात जाल्यार तांकांय कित्याक मेळचो न्ही? सो सगळ्यांक बेनिफीट मेळचेच, म्हणून मेन हेतू आशिल्लो तो सगळे मूळ गोंयकारांक जे हें आशिल्लें मेळपा जाय आशिल्लो तो मेळपाचो. ओके. आनी लास्ट प्रश्न म्हणल्यार आयज शेवटचो दीस असेंब्लीचो. ओवरऑल हे 14 दीस 15 दीस कशे पळयता तुमी जे जाले ते? ना खूब बरें डिस्कशन जालें, खूब बरी बरी बिलां पास जालीं, खूब बरे बरे विशय सरकारा मुखार आयले, खुबशे सोल्युशन सरकारान हाजेर केली. हांव आदरणीय आमचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे अभिनंदन करता की एक बरें इवन बजेट जे आज डिक्लेअर करतले ते 100% ज्या रितीन ते सांगतात तेन्ना सर्वांगीण विकास गोंयकारांचो जातलो आनी सर्वांगीण विकास गोंयचो जातलो हे म्हाका दिसता तेंचें ध्येय आसा. आनी अशें करून एक बरें सेशन आमकां ह्या हातूंत पळोवपाक मेळ्ळें. आनी सर म्युनिसिपालिटी बिल जे येयलें तुमकां लागतलें ते म्युनिसिपालिटीन कितें जालां, एका वॉर्डान 4000 लोक आसा, एका वॉर्डान 2500 आसा, एका वॉर्डान 2000 आसा. सो इम्बॅलन्स खूब आसा. तो बॅलन्स पुराय सपोज करतलो जाल्यार 2 वॉर्ड वाडयल्या ते म्हाका दिसता बॅलन्स करपाक आमकां बरें पडटलें. आनी ते केलें जाल्यार इक्वली सगळ्यांक वॉर्ड डिस्ट्रिब्युशन जातलें आनी बरें जातलें.